नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आमी हालींच वेंचणुको पळयल्यो. वेंचणूक म्हळ्ळें की वातावरण तापता आनी ताजे नंतर झूज सुरू जाता. वेंचणूक जाल्यो, सरकार स्थापन जालें, तरी गोंयची गरमी देंवना. आनी हें टेम्परेचर इतलें वाडटा कित्याक? म्हणजे हें टेम्परेचर फालीं वर्सान वाडत आसा आमी पळयता. 36 डिग्री 37 डिग्रीज जालां. इतलेंच न्ही तर देशान भितर जंय जंय थंड प्रदेश म्हणटाले ते हिमाचल प्रदेश, लडाखाक ह्या वेळार 43 डिग्रीज अशें टेम्परेचर जाल्लें. म्हणटकीर एक देशभर हीट वेव चल्ल्या. आनी इतलेंच न्ही, सेंटर फॉर सायन्स अँड एनवायरमेंट ह्या संस्थेन तर म्हळां की ह्या वेळार गोंयानूय मार्च एप्रील ह्या काळांत 2 हीट वेव येवन गेल्यो. हो एक गंभीर असो प्रश्न. आनी ग्लोबल वॉर्मिंग हें जें पळय कितें आमी म्हणटाले, आयकताले आनी वैज्ञानिका भितरय ताजे संदर्भांत दुबाव आशिल्ले, तें आतां खरें दिसपाक लागलां. हीट वेव, चड पावस, एक्स्ट्रीम इव्हेंट्स हे घडत आसात. आनी हे कित्या खातीर घडटात? गोंया सारक्या प्रदेशांत अशे तरेची हीट वेव कित्याक येता? म्हाका दिसता ह्या विशयाचेर चर्चा करूंक हांव जमल्यात. आनी आमचे भितर एक म्हत्वाचो सायंटिस्ट आसा, तांचें नांव रमेश कुमार. रमेश बाबा, तुमकां हांव आमचे कार्यावळींत तुमकां येवकार दिता. रमेश बाबां विशीं वळख करून दिवपाची जाल्यार, रमेश बाब हे कोंकणी मनीस. हां, तुमी केरळाचे, तुमी येवन आयले. आमी गोंया साकून 500 इयर्स बॅक केरळा गेले 500 इयर्स बॅक. बरोबर. सो तुमकां गोंयचो आमचे कुलदेवत आसा का महाराष्ट्र नारायणी मार्दोळ आसा. हय. सो तुमकां हें सगळें खबर आसा, गोंयचो क्लायमेट खबर आसा, कोची, कारण तातूंत भितर कांय प्रमाण समानताय आसा. आनी तुमी NIOचे एक चीफ सायंटिस्ट म्हणून निवृत्त जाल्ले आसात. तुमी स्वता जगभर प्रवास केला. ओशनोग्राफी संदर्भांतलो जे कितें अभ्यास आसात त्या संदर्भात तुमी ताजो विचार केला, ताजो अभ्यास केला. त्या विशीं तुमी 80 वर प्रबंध सादर केल्यात. म्हणजे देशांतले एक क्लायमेट विशींचे, समुद्रशास्त्रा विशींचे एक सायंटिस्ट म्हणून तुमकां देशांत बरी वळख आसा. म्हणजे अशा वेळार म्हाका दिसता गोंय आनी देशांत हें जें पळय कितें एक्स्ट्रीम इव्हेंट चल्ल्यात ते विशीं तुमचे कडेन चर्चा करपाक म्हाका खूब आवडटलें. म्हाका सगळ्यान पयलो म्हजो प्रश्न तुमकां आसता असो, गोंयान भितर अशे तरेचे एका केंद्रीय वैज्ञानीक संस्थेन सांगलां की फाटल्या 2 म्हयन्यान गोंयान भितर हीट वेवे संदर्भांतले 2 एक्स्ट्रीम इव्हेंट्स नोंद जाल्यात. हें अशें कित्याक घडटा? ह्या वेळार गोंयान म्हणजे बेगी घडलां ते क्लायमेट चेंज, ग्लोबल वॉर्मिंगाचो हो भाग अशें दिसता. एक्सलंट क्वेश्चन. येस राजू नायक जी, हांव सांगता कितें, हीट वेव्स म्हणले तुमी करेक्ट सांगले. उत्तराखंड आसा, हांगा आसा. हांगा न्ही, बेस्ट प्लेस टू स्टडी क्लायमेट चेंज ऑर हीट वेव्स इज एक्चुअली एंटार्क्टिका. एंटार्क्टिका हीट इतलें वाडला. एंटार्क्टिका मिनिमम टेम्परेचर आसा -100 डिग्री, मॅक्सिमम टेम्परेचर 0-1-2 डिग्रीज आसा. हे वर्षा लास्ट फ्यू इयर्स तांकां टेम्परेचर इतलें वाडलें की तांकां मॅक्सिमम दॅट मिनिमम दीस वन हॅज बीन चेंज टू दीस वन. द लेवल्स आर सबस्टॅन्शियली इन्क्रीज्ड. आयसबर्ग मेल्ट जाता, आयस शीट मेल्ट जाता. ते खूब प्रमाणात. हे आमच्या वाचकांक सांगून दिसता म्हाका ह्या विशयाचेर हांवें बरयलां. जेन्ना अंटार्क्टिकांतलो जेन्ना आयस जेन्ना मेल्ट जाता, उदक जाता, हें उदक खंय वतलें? तें आमच्या दर्यान येता. दर्यान आयलें की दर्याची पातळी वाडटा आनी समुद्राच्या जवळ, न्हंयच्या लागीं, दर्याचे लागीं जे प्रदेश येतात ते सकयल वतात उदकाचे. आनी आमी पळयतात मुंबय धरून गोंयच्या जे समुद्रा कडेन लागीं जे पळय प्रदेश आसात तांकां एक भंय निर्माण जाता. सो क्लायमेट चेंजाचो जो पळय कितें इफेक्ट आहा, फक्त हीट वेव न्ही जाल्यार समुद्र पातळी वाडून हे सगळे जे पळय सकल प्रदेश आहा. एक्सलंट क्वेश्चन. तुम्ही आता एक्स्ट्रीम इव्हेंट्स सांगले. एक्स्ट्रीम इव्हेंट्सांत आमकां ड्राउट्स आसता, फ्लड्स आसता, हीट वेव आसा, कोल्ड वेव्स आसा, थंडरस्टॉर्म्स आसा, हेल स्टॉर्म्स आसा. आता गोंयांत आता 22 मंथ्स कंटिन्युअस पावस पडटा. कित्याक पडटा? आमी विंटराक पावस केन्ना आयकुना. आनी फॉग येता, थंडरस्टॉर्म्स येता, हेल स्टॉर्म्स येता. कितें जाता? हे सगळे आमचे एग्रीकल्चराक एफेक्ट जाता, सगळ्यांक एफेक्ट जाता. बरोबर. सो हीट वेव्स तुमी सारके सांगले. दॅट इज सो मच ऑफ एक्चुअली व्हेरी नॉट ओनली अस, especially senior citizens and elderly persons that खूप affect जाता. तांचे श्वसन धरून heat stroke जाता. So it is affecting almost everybody, but the senior citizens and elderly people have to be extra careful. आणि 11 AM up to 3 PM they should never go out. रमेश बाब, आमी ताजेर निमाणे येतलेच की प्रिकॉशन्स कितें घेवपाक जाय मनशाक आनी एकूण इमारती, सिटीज हांगा कितें घेवप ताजेर आमी येवयात. पूण म्हाका एक सांगात, हो जो पळय हीट वेव येता तो क्लायमेट चेंजाचो संबंध आसा ताका? हें आतां क्लियर कट आतां कळून आयलां न्ही? या, दिस इज अ क्लियर कट सिग्नल. येस. In fact 1951 or maybe let us say not 1950, 1981 till maybe 2000, almost all the places over Indian subcontinent is showing an increasing trend of heat waves.
Oh. That is a dangerous thing. And as you correctly said, CSC, Dr. Sunitha Narayan, Yes. she's a good friend and this one. Yeah. She has been monitoring on the various things. I have gone there a couple of times. I have also. I also have attended. given talks also. So she monitors. Yes. And the main important thing is actually Yes. the greenhouse gases which are in the atmosphere. Yes. That keeps on increasing. And one of the most important thing is actually two things. One is the land use land change pattern over each of the Yes. place over Indian subcontinent change. Yes. And the population of Vallai. Yes. If you look at 1947, Yeah. the amount of agriculture or the need was not that much. But if you look at now, we are in 2022. Yes. Each person needs a house. Yes. Each person needs a transport, whether it's a two-wheeler or a four-wheeler. Yes. These emit lots of gases. Whether तुम्ही it's आता म्हणलेच म्हणून Yeah. आता गोंयांत नवो एअरपोर्ट येता wait. ताजे खातीर 57,000 झाडां मारल्यात. ओल्ड गोवा नवो रस्तो केलो ताजे खातीर थावजंड्स ऑफ झाडां मारल्यात. ती खंय रोयतली? जेन्ना झाडां रोवपाचो प्रश्न आयलो तेन्ना तांकां सांगलें की गोंयांत झाडां रोवपाक खंय जागो ना. But forest department still claims they have 33% of forest cover. So I that know, was I know. the other they had I actually know. got. For So you clearly say this is the effect of climate change. no doubt about it. There are no 2 points about that. आनी आतां गोंयान भितर फुडाराक कसो थ्रेट आसा? Okay. See, there are several threats. For example, we always expect cyclones to form in the Bay of Bengal. Yes. But last few years, in fact, in the year 2019, Yes. 8 cyclones jello and 5 Arabian Sea jello. Oh, 8 and 5. Yeah. Oh, it No, is- out of 8, 5 Five, Arabian oh, Sea jello. correct. And 3 Bay of Bengal and jello. Yes. Arabian Sea jello मात्र नहीं थे. They were going parallel to the coast, west coast of India. Oh. And we had rains in the month of October, November. सगळे येले. That is Exactly. dangerous. Yes. First of all, we have actually, let us say, frequent occurrences of actually rainfall. Yes. Prolonged breaks. One important thing as a part of extreme wind is echo this 10 centimeter and third paus padta, which is Yes, dangerous. which is dangerous. It is, let me tell you, you have your breakfast, you have your lunch, you have your evening tea, snacks, and then dinner. Yes. But just imagine, 10 दिवसात तुम्ही काय खावना. 10 दिवसाचे खाण नाले 1 महिन्याचे खाण एका पोटे होपा जाता. Exactly. This is exactly what happens in monsoon. Exactly. 4 महिन्याचे 122 days of rain Yes. falls in some 3 or 4 instances. हे खूब महत्वाचें निरीक्षण आमचे रमेश कुमार सायंटिस्ट आनी नोंदयलां. कितें जातालें की पयलीं 3 म्हयन्यान पावस स्कॅटर्ड पडटालो. आतां तशें जायना. आतां जाता अशें की 3 म्हयन्याचो पावस 8 दिसान पडटा. मदींच 10 दीस पडटा. थोडे दीस कळाव लायता आनीक पडटा. हो एक डेंजरस, कारण एका बरोबर कितलोसो इंच पावस पडिल्ल्यान तें उदक व्हांवन वचपाचे जे पळय वाटो आसात त्यो आमी आडायल्ल्यो आसात. खळयो आमी सारकी करुनात. व्हडले व्हडले व्हाळ लीप करुनात. ताका लागून जाता की अचानक पूर येता. अचानक जी पळय रावपाची पळय जी घरां आसात ती उदकान भरतात. इतलेंच न्हय तर वाट पळय उदक वचपाची पळय जी वाट आसा थंय आतां घरां लोकांनी निर्माण केल्यात. पणजे सारकें जर उदाहरण दीत जाल्यार आल्तिनोज आसा, ताजेर जर एक्स्ट्रीम जर पावस जर पडलो, 5 दीस पावस पडलो, ह्या दोंगराचें कितें जातलें हो एक मोठो प्रश्न लोक विचारतात. कारण मोठ्या प्रमाणाचेर घरां बांदल्यात आनी लोकांनी खंयी घरां बांदल्यात. Simple example I will tell you. Couple of days back, Yes. आमकां पणजींत हय 1.5 hoursan इतलो गडगड येयलो, thunderstorms येयलो. हय. 1.5 hoursan 40 millimeters of rainfall fell in Panjim. Exactly. That is actually dangerous. Dangerous. Lot of trees fell down. Yes. Lots of things happen. रमेश कुमार बाब, म्हाका Yeah. तुमकां हो प्रश्न स्पेसिफीक विचारपाचें. 8 दीस पयलीं हांव रावता बांबोळे, अचानक विजो पडपाचो प्रमाण येदो जालो, मोठ्यान आवाज, असो हांवें केन्ना ल्हानपणान आयकुना. Exactly. Yeah, 1.5 hours continuous thunderstorm. Yes. याका मॉइश्चर येयले, अरेबियन सीन वचून येयले. आनी हीट इतले, आमी हीट वेव सांगता न्ही, बरोबर. इतले हीट असले ते हीट वाडून आमकां क्युमुलो निंबस क्लाउड्स म्हणून आसा. ऑर्डिनरी आमकां सादारण क्लाउड आसा, क्युमुलस स्ट्रॅटस आसा. हे क्युमुलो निंबस क्लाउड म्हणजे वर्टिकली डेव्हलपिंग क्लाउड आसा. ते खूब वाडटा आनी ते थंडरस्टॉर्म्स दिता, लायटनिंग दिता. एज यू करेक्टली सेड, आय डोंट, इन माय रियल टायम हिस्टरी हॅव नेवर सीन सच अ ह्यूज अमाउंट ऑफ थंडरस्टॉर्म्स इन वन अ स्मॉल, ऑलमोस्ट 1.5 hours. Yes. Raboche na the thunderstorms. Exactly. It was actually very, very dangerous, and it was, I thought here and maybe Mapsa got about 28 millimeters, Panjim got the maximum amount in such a short period. Yes. That is a very, very dangerous. सो हे आतां वाडत वतलें अशें दिसता, कारण आतां एक्स्ट्रीम इव्हेंट्स वाडत आसात. Exactly. सो अशे तरेचे थंडरस्टॉर्म्स, अशे तरेचो इतलो पावस पडप, हे प्रमाण वाडत वतलें. Positively, आता temperature वाडला जाल्यार temperature, see, for a thunderstorm to happen, what we need is actually moisture. Moisture regularly comes because the ocean is equally warming. Yes.
If the ocean is warming, there will be more moisture, more evaporation that goes into the atmosphere, Yes. and the condition conducive आसा आमचे ताका लागून आसा. Everything is actually very very important to Yes. have. So Yes. all these things, let us say, make it more and more difficult, and maybe people will face more and more. Luckily, let me say, this Goa India Meteorological Department akade ek Doppler weather radar म्हणून आसा. Doppler weather radar is very very useful and can be used to identify. In fact, IMD gave, to be frank with you, IMD foretold that there can be lots of thunderstorms, and lot of people took precaution. So that is also a very very good important activity. And which is the best place to study climate change? I would say Antarctica. Oh, Yeah, I was a member of the 6th Indian scientific expedition which went to Antarctica. Yes. The reason I say Antarctica is a good place to study is because there is hardly any population. We feel the humans are the main causative factor because of our transport and all these things. Yes. The human cause, let us say, the climate change. So I would say Antarctica is the best place to study climate change. इतली आता गरमी वाढली, पावसही तितलो वाडटलो. Okay, that's another fantastic Yes. question. हांव सांगता, कोणाक आतां मान्सून गोंयांच न्ही, इंडियाचें मान्सून कोणाक करेक्टली प्रिडिक्ट करपाचें ताका नाल्यार ताका 10 नोबेल प्रायज दिवपा जाय. नो, एक डिफिकल्ट क्वेश्चन आसा. मान्सून आमचे ईच मान्सून इज लायक ईच वन ऑफ अस. सारकें. And it is very very difficult to predict because oceans play an important role. Far off oceans, हेंगा न्ही, आमच्या पॅसिफिक ओशन आसा, तांकां एक एलनिनो म्हणून फिनॉमिना आसा, Yes. लानिना म्हणून फिनॉमिना आसा, बरोबर. आमच्या इंडियन ओशनाक इंडियन ओशन डायपोल म्हणून असले फिनॉमिना आसा. हे सगळे आमचे इंडियन मान्सूनाक हें करता. बरोबर. इट्स ओशन एटमॉस्फियर कपलिंग म्हणटा आमी. येस. सो ह्या वेळार पावस आमी म्हणलें प्रिडिक्शन तुम्ही म्हणलें yeah, डिफिकल्ट, yeah. आनी जो करेक्ट प्रिडिक्शन करतलो ताका नोबेल प्रायज दिवपा जाय. दिवपा जाय एबल टू बी. Difficult सो जाता. एक सांगात म्हाका की तयारी आमी करचीच पडटली. वय जर एक्स्ट्रीम क्लायमेट तयारी केली ना जाल्यार आमी सगळ्यांतले सगळे बुद्ध लोक ठरतले. कारण लोक मरतले, घरां व्हांवून वतली, रस्ते व्हांवून वतले, आनी गोंय म्हणटा सामकें वल्नरेबल न्ही, इतलो सेन्सिटीव एरिया. एका अर्दान मोठ्या प्रमाणाचेर अरेबियन सी तो वाडलो जाल्यार मिरामारचें कितें जातलें कोणाक खबर ना. मिरामार ऑलरेडी सबंद येदी व्हडली इलिगल कन्स्ट्रक्शनां दर्याक तेंकून आयल्यात. सो पावस चड येतलो हें समजून आतां कितें बाबा करपा जाय? एक्सलंट क्वेश्चन. हांव सांगता 2018 तुमकां खबर आसतलें केरळांत एक फ्लड्स येयले, गोंयांत खूब त्रास येयले. मेन प्रॉब्लम इज एक्चुअली आमी हांगाचे लँड यूज लँड पॅटर्न चेंज करता. बरोबर. आनी आमचे एक प्रोफेसर आसलो माधव गाड हिल म्हणून आसलो, तो वेस्टर्न घाट्सा सगळे हें घेवन येयलो. सामको आमी तांचे कॉन्टॅक्टान आमकां आर्टिकल बरयतात. आनी ताणें सांगिल्लें आमी वेस्टर्न घाट्स प्रिसर्व करपा जाय. बरोबर. कोण ताका आयकिल्लें ना. केरळांतले लोक सांगले माधव गाडगील रिपोर्ट काडून उदकांत उडयले. आनी ताणें दुसरे एक रिपोर्ट घेवन येयले, कस्तुरी रंगन रिपोर्ट, डायल्युटेड आनी मागीर तिसरे एक उमन, आनी खंयचेंय कांय करूं ना. सारकें ते आमी आमचेच प्रसर्व केले नासले, आमचे रूख नाल्यार आमचे हें नाल्यार आमचे फॉरेस्ट कवर आमी प्रसर्व केले नासले. सो व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो आतां गोंयांनी तेंच जालां. गोंयान भितर TCP डिपार्टमेंट आसा, टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट. तातूंत भितर 16B म्हणून आयला. कोणाकय सरसकट मान्यता दिवप, ताका मिनिस्टराच्या हातान ताबो दिला. खंयी घरां बांदपाक मेळटलीं, कशींय घरां बांदपाक मेळटलीं. अशे तरेचो विल्हेवाट आमचें जें पळय कितें गोंयचें प्लॅनिंग आसा तें जावचें न्ही. कवर तुम्ही म्हणलें फॉरेस्ट कवर वाडटा म्हणटात ते, पूण खंय वाडटात? इतलीं झाडां मारतात, हांगा झाडां ना. मदीं तर एक कल्पना आयिल्ली की गोंयान झाडां कापल्यात न्ही, ती कर्नाटकान व्हरून लायत म्हणून. सो हो जो पळय कितें लँड यूज पॅटर्न, लँड चेंज पॅटर्न, सो हो सांबाळून दवरपा खातीर जनजागृती जावची पडटली अशें तुमच्या हातूंतल्यान. सो ही जनजागृती सायंटिस्ट म्हणून तुमी केल्यार कशें? म्हणजे एका अर्दान सायंटिस्ट, दुसऱ्या अर्दान मिडिया, तिसऱ्या अर्दान एनवायरमेंटलिस्ट. तुम्ही एक्झॅक्टली म्हाका दिसता हो एक म्हत्वाचो प्रश्न हांवें तुमकां विचारला. पूण ताजे पयलीं आमी एक घेवया ल्हानसो ब्रेक. आमच्या पळोवप्यांक म्हाका सांगून दिसता की म्हत्वाच्या प्रश्नाचेर आमी चर्चा करतात. क्लायमेट चेंज, एक्स्ट्रीम इव्हेंट्स, इतले तरेचे एक्स्ट्रीम इव्हेंट जायत आसात की आमच्या गोंया सारक्या भागान जेन्ना हें सगळें लागना आशिल्लें, समुद्र पातळी वाड आमकां खबर नाशिल्ली. पूण हालीं पळयलां आमी एप्रील म्हयन्यात येदो व्हडलो गडगडाट मारून पावस आयलो. ताणें म्हणटा इतलो पावस की लोकांक धडकी भरली. इतली गरमी वाडल्या की श्वसनाचे आजार वाडपाक लागले. इतले न्ही तर जाणट्या लोकां मदीं काळजाची दुयेंसां वाडपाक लागले. हो खूब म्हत्वाचो प्रश्न. आनी आतां तर एक्स्ट्रीम पावस पडपाचो भिरांत आसा. अशे वेळार कितें करपाक जातलें? हांव तांकां हो प्रश्न परत विचारपाचो आसा. पूण तुमी खंयच वचूं नाकात. आमी घेतात एक ल्हानसो ब्रेक. पळयत रावात गोमंतक TV.
नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळीत परतून तुमकां येवकार दिता. आमचे बरोबर आसात सायंटिस्ट रमेश कुमार बाब, जे NIOच्या ओशनोग्राफी विभागाचे मुखेली आशिल्ले आनी तांणी अंटार्क्टिका धरून ते जगातल्या कितलेशे प्रदेशांत वचून जगातली पळय जे ग्लोबल वॉर्मिंग हो विशय आसा जो सगळ्यांक बाधिकार जाला ताजे विशीं खूब खोलायेन अभ्यास केल्लो आसा. सो गोंयांतलीच क्लायमेट न्ही, एकूण पळय सरभोंवतणी जें कितें चल्लां ताजो इफेक्ट गोंयाचेरय जाता. ताजे विशीं आमी चर्चा करतात. गोंयांत सद्या गरमी इतली वाडल्या, ही गरमी वाडटा कशी आनी ताजे खातीर प्रिकॉशन कितें घेवप. इतलेंच न्ही तर आतां म्हजो फुडलो प्रश्न तांकां तोच आसा. पावसूय बी आतां एक्स्ट्रीम लेवलाचेर वचपाचो आसा आनी थोड्या दिसांनी चड पावस पडटा. अशे वेळार गोंया सारक्या वल्नरेबल भागांत कितें आमी उपाय घेवंक शकतात, म्हजो तांकां तोच प्रश्न आसा. रमेश कुमार बाब, हांवें तुमकां ब्रेका पयलीं तोच विचारिल्लें. गोंयांत चड पावस पडटलोच आतां आनी थोड्या दिसांनी चड पडटलो, हें अनुमान आतां सगळेच सायंटिस्ट करतात आनी तुमीय केलां. हाका तोंड कशें दिवप? मॉन्सून म्हणगेले हांव सांगिल्लें एक ओशन एटमॉस्फियर कपलिंग आसा. हय. ताका मेन प्रॉब्लम आसा मॉन्सून म्हणगेले आमी 3 इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट आसा. एक मॉन्सून ऑनसायड विच टेक्स प्लेस ओवर केरला आनी एक एक्टीव ब्रेक सायकल आसा. आमी 1 जून टू 30 सप्टेंबर 122 डेसांत एकूच दीस सगळे दीस एका टायप पावस पडना. थोडे दीस पावस पडटा, तो आमी सांगता एक्टीव मॉन्सून कंडिशन्स सांगता. थोडे दीस पावसूच ना, ताका आमी ब्रेक मॉन्सून कंडिशन्स सांगता. एंड थर्ड इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट आसा आमी कितले पावस पडले, हे सिजनाक कितले पावस पडले, मॉन्सून सिजनाक कितले पावस पडले, एक इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट आसा. हे तिनी इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट्स lots of things which is happening around India, like say Arabian Sea, Bay of Bengal, Indian Ocean Dipole, El Nino, La Nina, everything it is depend upon. So this year the India Meteorological Department has said that it is going to be a normal monsoon. Okay. Forget about normal monsoon. The problem is actually it will be from 94 to maybe 95 to maybe 106, this one range. Yes. But then the rainfall even within Goa is not actually uniform. Yes. So what we want is actually a spatial and temporal distribution of rainfall, which is very, very important. For example, if you get more rainfall, as you had said, some vulnerable area, that is actually dangerous. Or if you get some intense rainfall in mellow. सामकें. So that is, we have to something we should take. सो ह्या दिसा आतां पळय जो मॉन्सून जाता तो प्रत्येक ट्रेंड बदलत वता. पयलीं कितें जातालें की 25 वर्सां एका भशेन रेन पडटालो. आतां तशें जायना. आतां दर वर्सा मॉन्सून पॅटर्न बदलता. Yeah. In fact, तुम्ही सांगितले, I have studied from Portuguese period onwards. I have looked at the monsoon rainfall from the Portuguese period. Because we have actually up to 1961 we were under the Portuguese rule. So what I did was actually I have looked at 3 different epochs, 1928 to 1955, and just after the independence, so when it joined with the Indian mainstream, and recent years. In fact, I have found the rainfall over Goa has never decreased. It has been always on the increasing trend, luckily for Goa, which is, I would say, is actually a positive thing. This study I have done. In addition to that, Goa's weather and climate, about 20-30 वर्ष पुढे आमचे केलं सर. So I have been looking at which seasons kadana paus chad padta, and one of the students from the Bitsi Goa campus and काम केलं माझ्याकडे. So he was a summer internship and worked with me. So we have done lots of work on actually the monsoon over Goa and its activity, weather and climate. And तुम्ही म्हणतात ते असं की तुम्ही पोर्तुगीज टायमा सावन आता क्लायमेट आणि पावसाचो ट्रेंड तुम्ही अभ्यास केल्लो. सो हालीं वर्सांतलो जो पळय ट्रेंड आसा तो ट्रेंड कितें दिसता तुमकां? तातूंत समानता आसा काय दर वर्सा बदल जाता? Year to year variability आसा, but still on the whole if you look at, Goa has never faced any problem, especially of rainfall. Okay. I would say we are lucky enough. I should always say that we are lucky enough to have actually a good amount of rainfall all over this one as compared to some other places. See, for example, places like Vidarbha, Rayalaseema, there are actually a drought after drought. Yes. Or they have other extremes, places like say Orissa, either they have got a drought or a flood jata. So we have to be extra careful. Luckily we are in Goa, but unfortunately we don't have much of agriculture. Yes. Unfortunately, I should say, not fortunately, unfortunately. Yes, yes. दुसरे आमकां सायक्लोन्स. Right. सायक्लोन्स आतां ट्रेंड चेंज जाता आसतना दिसता. तुमी उदल म्हणलें तशें एक तेंवर बे ऑफ बंगालान पडटालो, तो आतां अरेबियन सीच्या अर्दान येवपाक लागला. सो हो कितें की आतां हें टोटल शिफ्ट आनीक अरेबियन सीन आतां चडान चड सायक्लोन जायत रावतले? एक्सलंट क्वेश्चन. आमी हाका सांगपाचें तें म्हणलें, सी सायक्लोन्स फॉर्म करूंक आमी सायक्लोजेनेसीस पॅरामिटर्स मागता. ते सी सरफेस टेम्परेचर वाडपा जाय, लो लेवल रिलेटिव वर्सिटी इम्प्रूव जावपा जाय,
and mid tropospheric humidity about 500 hectopascal badpa jai, and a vertical shear between horizontal and lower and upper troposphere should be actually so there are several cyclonic genesis parameters. Air conditions, especially sea surface temperature Bay of Bengal and ward nasilo. It was actually always more than 26 degrees, so I would say it was actually this one. But recent years, as you correctly mentioned in the beginning, global warming and sea surface temperature has been substantial in the, let us say, Arabian Sea. This has also been proved by us in the recent studies, okay? Yes. Whether it's an anthropogenic effect or the internal variability, we have very clearly shown that the Arabian Sea temperature, vadun vata. So that is actually bad. That's a bad thing actually for the cyclone. We'll have more and more cyclones in the Arabian Sea. And another important thing, Indian Ocean dipole mode. So these two things are actually having an influence on cyclones. म्हाका हांव सदांच म्हणटा की आमचो पळय जो अरबी समुद्र आसा ताज्या कडेक गोंयान भितर टुरिजम सगळी कॉन्सन्ट्रेट जाला ह्या बेल्टान आनी आमी ते पळयतात मोठ्या प्रमाणात शेक्स आयले की तो ही चेंजीस द पॅटर्न तो रेंव तो पॅटर्न मागीर आमी पळयलें तशें जे पळय कासव जी पळय त्या काळान येताले बिकॉज कासव येवप इज पर्यावरण तुमचें सारकें आसा ते कासव येवपाचें प्रमाण कमी जालां एकदां थोडे कडेन बंद जालां सो दीस इज ए सिग्नल की तुमची पळय जी दर्या वेळ आसा यू हॅव डेंजरसली चेंज द पॅटर्न ऑफ इट वॉट यू सेड इज व्हेरी व्हेरी ट्रू सो तुम्ही जर म्हणटात की अरेबियन सीन जर समजा डेंजरस लेवलाचेर सायक्लोन्स पावत आयल्यात जाल्यार वाय वी शूड नॉट थिंक अबाउट पुटींग शेक्स देर अलाविंग मोर हॉटेल्स tourism concentration थंय जालां this is going to be a disaster. No, what you said is true. It is a human greed. I don't understand why people should sit actually in a shack and eat the food and watch the waves. Correct. It is ridiculous. As if the shack. See what you said. In fact, the olive ridley turtles which you are mentioning. Yes. It's a very very important thing. Forget about that. I would say in the good old days, whether we go to let's say Kalangut or Kolwa or Palolem, we used to enjoy even the Sedade beach or maybe the beach between actually we call it actually Gaspard, this one very small narrow beach between the Praina resorts as well as the Opescador. Yes. We used to play cricket and volleyball and whatnot. So actually, as you said, the one is actually because of the sea level rise, as you correctly mentioned, because of the temperature rise and the ice melting and number of factors which is substantially increasing. And the other is actually encroachment of the people into the coastal areas. नाही हांवें पळयलें न्ही आतां गव्हर्मेंट हॅज सम रिस्ट्रिक्शन फॉर एक्झाम्पल शेक घालतले जाल्यार थंय लाकडाचीच बांदकामां जावपाय पूण लोकांनी थंय कॉन्क्रीट घाले एक्झॅक्टली आनी आतां CRZ आमचे कडेन ऑथॉरिटी आसा CRZ ऑथॉरिटी सांगता आतां कोलवा एक स्ट्रक्चर मोडपाचो डिसिजन दिल्यार 3 म्हयने जाले ते हॉटेल मोडनात त्याच भशेन ह्या सबंद हो जो पळय नॉर्थ गोवा बेल्ट आसा थंय इतली कन्स्ट्रक्शन्स जायनात सामकी बिचार उबी जाल्यात आनी ताजेर कोण कांय उलयना पॉलिटिकल इंटरफिरन्स जाता सो हांव आतां दोन भशेन हाजेर विचार करूं येता एक विचार की लोक म्हणटात की तुमी आमच्या पोटार कित्याक येतात आमी त्या एरियेन पोट भरतात ट्युरिजमाचेर पोट भरप इज नॉट द इश्यू फाल्यां थंय जर सी लेवल रायज एक लेवल आनी दुसरें एक्स्ट्रीम सी इव्हेंट्स थंय जर वादळ जावन जर ट्युरिजम सिजनान जर जालें जाल्यार जशी सुनामी आयिल्ली तसो एखादी प्रकार करूं शकता सो सायंटिफीक कम्युनिटी वाय यू आर नॉट गिविंग ए वॉर्निंग टू द गव्हर्मेंट Okay, that's another fantastic question. Basically, as you correctly said, the scientists, maybe the government should interact with the scientists, government, and the common man or the people who are in and around. Yes. And as you correctly said, see, everybody is actually doing for their bread and butter, whether the scientists or maybe the press and the media or maybe the common man. Yes. But then, if you don't have a sustainable tourism, I will again and again underline sustainable tourism. then actually mellow. Sarke. Because it is not for 1 week or 1 time. And if you put more and more concrete into the beach, that is actually dangerous. म्हाका एक सांगात हांवें सायंटिफीक कम्युनिटीन चडांत चड सादूरकाय समाजाक सांगप ही एक तांची एक जबाबदारी हांगा NIO आसा हो एक अवघड प्रश्न विचारता NIO नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी जी समुद्र विज्ञानाचें काम करता समुद्राची पातळी वाडटा समुद्राची उश्णता वाडटा म्हणजे ताजो इफेक्ट रेनफॉल धरून ते आमचे तरेचे आतां वादळां हाजेर पडटा हें आमी आतां सगळ्याक खबर आसा NIOन अशे तरेचो रिपोर्ट बी कितें दिल्लो आसा स्टेट गव्हर्मेंटाक नाही NIO खूब NIO आमी कितें करता आमी 2-3 टायप प्रोजेक्ट्स करता एक एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट करता ओके एंड वी डू वर्क एक्चुअली फॉर द डिपार्टमेंट ऑफ सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी करता गोवा गव्हर्मेंटा करता and Ministry of Earth Sciences करता we do sponsored projects and we do the national projects आम्ही एक प्रोजेक्ट केले अरेबियन सी monsoon experiment म्हणून
येस पावस खंयचे अरेबियन सी चुकून येता आमी एक शीप घेवन गेले आनी हें केलें सो वी डू डिफरंट टायप्स ऑफ थिंग्स अकॉर्डिंग टू द नीड वेदर द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ऑर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ऑर द स्पॉन्सरिंग एजन्सी वी डू ए थरो स्टडी अँड एज यू करेक्टली मेन्शन गोंयांचे लोक एस्पेशली द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा शूड टेक the advantage of having an institution like NIO Yes. And use it to their advantages, whether the CRZ or maybe any of those things positively. Yes. So तुम्ही म्हणतात NIOन हो अभ्यास केल्लो आसा खूप there are n number of reports are there, n number of scientists are there who can actually help गाईड मेंटर मॉनिटर आमी कालच ह्या विशयाचेरच आनीक एक डिबेट केल्ली ती मायनिंगा संदर्भात थंय आमचे कडेन क्लाउड आल्वारीस आनी नॉर्मा आल्वारीस आयिल्ले आनी ताणें आमकां सांगलें की आमकां कोर्टान फाटली 35 वर्सां लढो दिवचो पडलो मायनींग ज्या पद्दतीन चल्लां तें सस्टेनेबल जावचें आनी कालच आतां गव्हर्मेंट इज नाव टेकिंग स्टेप्स की हे आतां ह्यो सगळ्यो ज्यो मायन एरिया घेवच्यो हे हांव कित्या खातीर सांगता कारण ताणें म्हणलें तशें ग्रीन हावस गॅस वाडटात क्लायमेट चेंज जाता क्लायमेट चेंज जाल्ल्याचो परिणाम आमी पळयतात पावस चड येवप किंवा एक्स्ट्रीम वेदर एक्स्ट्रीम गरमी वाडप हीट वाडटा सो हे सगळ्याचो परिणाम आमी देशाचो विचार करया जगाचो विचार करया पूण गोंयचो विचार करता आसतना ताणें म्हणलें तशें आमची पळय जी दर्या देग आसा ती खूब वल्नरेबल ती खूब सेन्सिटीव आनी थंय आमी शेक घालतात एका वर्सा 150 200 250 म्हणजे ताका कसलो धरबंद ना आमचे कडेन NIO आसा NIO राज्य सरकारान ह्या सगळ्या एक्स्ट्रीम क्लायमेटीच्या संदर्भात NIOची सल्ला मसलत कित्याक करची न्ही हो म्हजो एक लास्ट क्वेश्चन तुमकां दिता ओके सो तुमी सांगितलें आय विल गो वन स्टेप अहेड हय आमी 2025 आमी न्ही देर आर सेवरल स्टडीज विच हॅव शोन दॅट दी हीट वेव्स विच आर सपोज टू फॉर्म इन 2025 आतां पावले Yes, very serious. Extreme events and heat waves आमी सांगिल्ले what was supposed to happen in 2025 आतां आमच्या डोरस्टेपा पावले. So what more can you ask for? Exactly. So now we don't have to predict. It is already reached your doorstep. आमी 2025 कितें what we are planning or to get in 2025 आतां 3 वर्सां फुडेंच पावले आमकां. That is one of the most dangerous signal as I said red flag. सामकें सो तुमी ताका उपाय कितें कितें म्हणटात झाडां लावपा जाय चड ओके वन इज बट द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग आय वूड से इज एक्चुअली वी शुड हॅव पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम वाडप बेस्ट करपाक जाय आमी सिंगापूर सांगता आतां आमी गोंयांचे खंयचे घर गेले 2 नाल्यार 3 टू व्हिलर आसताले 2-3 4 व्हिलर आसताले आमचे कडेन वेळ सोंपत आयला गाडयांची संख्या कमी करची पडटली कमी करपाची पडटली रोड शुड बी बेटर पब्लीक ट्रान्सपोर्ट अँड इट शुड स्टॉप ईच ऑफ द पब्लीक ट्रान्सपोर्ट शुड स्टॉप इन द प्लेस सी लोकांक आमी पळयलां एज्युकेट करपाक सांतिनेज रावपी मनीस पणजेन येतलो जाल्यार गाडी वापरता त्या परस जर पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आसचो इलेक्ट्रीक कार्स आसच्यो one is actually choose this one let's say renewable type of energy resources maybe we should cut off रमेश कुमार बाब आमचो वेळ सोंपत आयला खूब म्हत्वाचो हो विशय कारण आमी फकत एक चर्चा ढोबळमानावन चर्चा करना सायंटिफीक विशयाची चर्चा न्ही ही जी पळय कितें हीट वेव आसा एक्स्ट्रीम क्लायमेट जे पळय इव्हेंट्स आसात ते आमच्या लागीं आयले आमच्या भलायकेक त्रास करतात इतलेंच न्ही आमचें गोंय सेन्सिटीव ते सामकें आमचे एका विध्वंसाच्या चक्रान फसपाचो धोको निर्माण जाला आमचे पळोवप्या मुखार एक बरी म्हायती दिली हांव तुमकां धन्यवाद दिता रमेश कुमार बाब तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले हांव तुमच्या काळजांतल्यान उपकारी आसा आनी तुमकां सांगता की सरकाराचेर आतां प्रेशर येवपाची गरज आसा की फकत आतां लोकांनी पेपरांनी वाचून आनी अशे तरेचे सायंटिफीक जे पळय संस्था त्यो इशारा दितात ते फकत आयकून आतां उपकारचे ना समाज म्हणून सोसायटी म्हणून आमकां एक दबाव गट हाजेर तयार करचो पडटलो तुमी पळयत रावात गोमंतक TV